स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मजबोरान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मजबोरान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुझ्या काळजात सोदून दिवच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीत. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या फ्लॉयड फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत आनी दुसरें तेसो आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या डॉमिनीक फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत. देवान तांकां सर्गीचें सुख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आमच्या मागण्यांत दवरुया. आयज मेलिसिया फेर्नांडीस आपलो जल्माचो दीस मनयता आनी फ्रांसीस मानुएल डायस आपले बरे भलायके पासत मागूंक लायता. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज सायबिणीची भेट ह्या कुटुंबांनी जाता. नाकेली बेनेडिक्ट बार्बोजा, देवसो अग्रान मिनीन मिनेझीस, दाबोली रोजा गामा, ग्रीन व्हॅली एंटनी नदार, आल्तो दाबोली जोन्सिन डिसूजा, आपो ऑर्चर्ड कॅरल मशॉन, रेजिना मुंदी कॅनट आनी शालिनी डिसूजा, आल्तो चिकाली मिल्ड्रेड फुर्तादो. ह्या कुटुंबाचेर सायबिणीची भेट कुरपेची आनीक फळादीक जावंक तांचे पासत आमी मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. क्रिस्ता सवे आनी आत्म्या सवे आमकां नवें जिवीत मेळचे पासत कुडीचें वो मासा रोगताचें आसा तें आमी कुशीन दवरून आत्म्या सवे वचूंक आमकां उलो. जायते पावटी ह्या कुडीच्या वंडावण्यांनी आमी फटोवन गेल्या आनी आत्म्याचें प्रेरण आमी आयकूंक जोड जाल्या. असले आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सुरपदविदार आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ बरवासो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायलें तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक.
बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रोगता प्रमाणे आमी जियोवचें म्हूण आमकां मासा रोगता थंय कायदो ना. मासा रोगता प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मोत्तल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या कोरन्यांचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. देवाचो आत्मो चलयता तितलीं देवाचीं भुरगीं. तुमकां आनीक एक पावट भिरांतीन बोत्ता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं करता तो आत्मो. तो आमकां आबा म्हणजे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता. आनी अशें आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. म्हणटच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता. होय, दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची. ताचे बरोबर मोहिमेवंत जातल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी कोश्ट मात सोंसूंक जाय. देवाचें उतर. आमचो जबाब. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. पोतून म्हणया, आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. उठ देवा, तुज्या शत्रूंची दुस्पोट कर. तुज्या दुस्मानाक तुजे मुखार धांवडाय. पूण बरीं मनशां देवा मुखार संतोसतात, आनंदान मुरगोटून गायतात, नाचतात. जबाब. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. आपल्या पवित्र घरांत रावता तो देव अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी. एकसुऱ्यांक देव बिडाराक एक घोर दिता. कोयद्यांक सुटका दिवन सुकेस करता. जबाब. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. दिसान दीस निरोणतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण कोत्ता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो, ताच्याच हातांत तारण आसा. मरण आनी जिवीत सर्वेस्परा देवाचेच गूठ. जबाब. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. उद्गार. सोम्या, तुजें उतर सोत. सोता वरवीं आमकां संस्कार लोलीं कोर. Sui sorbes ora, sui sorbes ora, sui sorbes ora, sui sorbes ora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जुदेवांच्या एका देवस्थानान एका सोनवारा दिसा शिकोवन दितालो. 18 वर्सां देंवचारान वायटाकान करून केल्ली तसली एक बायल थंय आसली. ती सामकीच पोंगी जाल्ली आनी कितेंच केल्यार तिच्यान तकली उखलून नीट रावूंक जायनासलें. जेसून तिका पळयली आनी आपणाशी आपोवन हाडून म्हणलें, आगे, तुज्या वायटांतली तूं सुटली. आनी आपले हात तिचेर दवरिना फुडें ती सारकी उबी जाली आनी देवाक दिनवासूंक लागली.
पूण सोनवारा दिसा जेजून पिडा रोग बरो केलो देखून देवस्थानाचो अधिकारी रागार जावन असो लोकांक उलोवंक लागलो, वावर करूंक 6 दीस आसात, त्या दिसांनी येयात आनी बरीं जावन वचात, न्हय सोनवारा दिसा. परती पाडून सोमयान ताका म्हणलें, आरे धोंग्यानो, तुमचे भितरलो जण एकलो दावणेक बांदलेल्या आपल्या पाड्याक वो गाडवाक सोडून ताका सोनवारा दिसा उदकाक व्हरना? तर 18 वर्सां देंवचारान बांदून दवरलेले हे अब्रामाचे धुवेक ह्या सोनवारा दिसा सोडची न्हय आसली? अशें तो म्हणटा आसतना सगल्या ताच्या दुस्मानाक लज जाली. पूण ताच्यो अजापाच्यो करण्यो पळोवन सगल्या लोकांक मोठी खोस जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने आत्म्या सवेन जिवीत आनी मासा रोगता सवेन जिवीत, लज जावप आनी खोस जावप, बांदून उरप आनी सुटका मेळप, ही उतरां भाव भयणीनो आयज ह्या आयच्या सेवा धर्मान आयच्या मिसान आमी आयकता. देव आमकां आपलीं भुरगीं करता आत्म्या वरवीं. आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यून पावलू रोमकारांक चीट बरोवन सांगता. आनी आत्म्याचें जिवीत आमचे मुखार आसा, त्याच बरोबर आमी कुडी रोगताची, आमी मनशां म्हणटच कुडीची वंडावण जी आसा ती आमकां सगल्यांक लागता, ती आमच्यान काडून कुशीन दवरूंक जायना. पूण मासा रोगताचो आमकां कसलोच कायदो ना, पूण आत्म्याचो कायदो आमकां आसा. आनी आत्म्याचो कायदो आमकां देवाचीं भुरगीं करता. आत्म्या वरवीं आमी देवाची आपणायलेलीं भुरगीं, एडॉप्टेड चिल्ड्रन. आनी देवाची आपणायलेलीं भुरगीं म्हणटा तेन्ना ह्याच आत्म्या वरवीं आमी देवाक आमचो बाप म्हूण उलो मारपाक आमकां एक सोयेक, एक हक्क दिल्लो आसा. आबा बापा ह्या उतरांनी आमी देवाक आमचो बाप म्हणटा आनी आमी ताचीं भुरगीं. आनी जरी तर आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार देवाच्या वाटांनी चलचे पासत आमकां आत्म्याचें प्रेरण आसा. देखून आत्मो आमकां दाखयता, आत्मो आमकां सुचयता ती वाट आमी चलूंक गरज. आनी जेन्ना आमी आत्म्याची वाट चलपाची सोडून मासा रोगताची वाट चलता, ओ कुडी रोगताची जी वंडावण आसा त्या वाटेन चलता, तेन्ना आमी बांदलेलीं जाता, बांदून उरता. तातूंत आमकां दुयेंसां जावपाक शकतात, तातूंत आमकां समजना तसलीं दुयेंसां जावपाक शकतात. आमी दोतोराशी वेता, डायग्नोसीस कोत्ता, सोदून काडटा, मेळच ना कसलें दुयेंस तें. थोडे फावटी आमकां दुयेंस कसलें तें मेळ्ळें, दोतोरान सांगलें कसलें दुयेंस तें, पूण बरींच जायना, तातूंतूच आसा, लागूनच आसा. ही एक अस्तरी 18 वर्सां पोंगी जाल्ली आनी जेजू तिका पळयता. आत्म्याच्याच प्रेरणान जेजून तिका बरी केली. कुडीचे वो मासा रोगताचे गरजेक ती घडये ह्या 18 वर्सांनी दोतोराशी जायती गेल्या, पूण तरी पूण बरी जावंक ना. आनी जेजू तिका तिचेर हात दवरता आनी जेजून ही उतरां काय बरी तिका म्हणली, आगे तूं तुज्या ह्या पातकांतली वा तुज्या ह्या वायटांतली तूं सुटली. आतां नवें जिवीत, आत्म्या सवें जिवीत तें. भाव भयणीनो, आत्म्या सवें आमकां जिवीत मेळटा तेन्ना भितरल्यान तावन खुशालकाय येता. आनी ही खुशालकाय न्हयच फकत आमकां, पूण आमचे वरवीं ती दुसऱ्यांकूय पावता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता ही वस्तरी तिका जेजून बरी केली. आनी तिका जेन्ना बरी केली तेन्ना तीच न्हय, पूण लोकूय खुशाल जालो. पूण खुशाल जावंक ना तसलोय आसा देव मंदिराचो अधिकारी. कित्याक तो कायद्यान भितर केलो. कायद्या प्रमाणे सोनवारा दिसा काम करूंक जायना. जेजू कडेन ताणें कांयच म्हणोंक ना. पूण लोक जो जेजूशी येता आनी भोव करून जेजू सोनवारा दिसाक देव मंदिरांत आसता हें जाणा जावन
ह्या मंदिरांत आयलोल्या लोकांक तो तापयता. शेनवारा दिसाक येयनाका. येयात, बरी जायात, वचात. जेजू बरो करता, बरी जायात, वचात. पूण कायदो सांबाळात. शेनवारा दिसाक येनाका. दुसऱ्या सगल्या खंयच्या दिसांनी बरी जावन वचात. जाल्यार ताकाय जेजून शेनवाराचो धनी कोण तो दाखयलो. आनी शेनवाराचो धनी कोण तो दाखयता आसतना जायते पावटी हें धोंगेपणां जी आमी करता. थोडे पावटी आमकां कायदे पाडपाक जाय. भोव करून ते कायदे जेन्ना दुसऱ्यांक लागतात तेन्ना आमकां बरें दिसता ते कायदे वयर काडपाक. पूण ते कायदे जरी तर आमकां लागता, आमी पाडपाक जाय, हांवें पाडपाक जाय, जाल्यार ओगी रावपाचें. ते कायदे तेन्ना लडू ओगी रावन मोडल्यार जाता. पूण दुसऱ्यांनी कोणें जरी तर ते मोडले जाल्यार ते वयर काडून दाखोवपाचे. आनी असलें धोंगेपण करिना जावपाक ह्या अधिकाऱ्याक जेजून सांगलें. शेनवारा दिसाक जरी तर काम करनाका म्हणटा जाल्यार तुमच्या पाड्याक आनी गोरवांक पासून तुमी सोडटात. तेंय एक काम. म्हणटच तुमकां जाय तें काम करपाक जाता. आनी जें तुमकां दिसता काम करचें न्हू. आनी भोव करून जरी तर कोणाक जिवीत मेळटा, बरेपण मेळटा जाल्यार असलें काम करचें न्हू म्हणटात जाल्यार हें धोंगेपण. आनी ह्या पासत जेजून ही उतरां उजार केलीं. धोंग्यानो, तुमच्या असले हीं जीं कामां आसात तीं तुमी करिनात. आनी शेनवारा दिसाक हे देवाचे धुवेक, ती देवाची धूव, देवाच्या भुरग्यांक हें बरेपण मेळटा तें शेनवारा दिसाक करूंक जायना. आनी ह्या उतरांचेर आमी हें उतर आयकता, तांकां लॉस जाली. कित्याक हीं उतरां जीं ह्या अधिकाऱ्यान विचारलीं ती फकत ताचीच न्हय. आनी दुसरे फारिजे वाचलोले. दुबाव वेरे तेय गुणगुणटाले. तांच्या मदल्या कोणें वचून घडये कूस लायलें ह्या अधिकाऱ्याक. अरे कितें शेनवारा दिसाक देव मंदिरान अशें करपाक जाता? विचार मरे ताका, तापय रे ताका. कूस लायिल्लें आसतलें. जायते जाणां लायतात ते भशेन कुसां. दुसऱ्या विशीं कुसां लावपाक जायते पावटी आमकां बरें दिसता. आनी तेन्ना हीं कुसां लावपी आसात तांकां सगल्यांक लॉस जाली. पूण जे कोणें जेजूचें बरेपण पडयलें, हे देवाचे धुवे सवें केल्लें, 18 वर्सां पोंगी जावन आसली आनी आतां सुटली आनी नीट उबी रावली आनी आतां बरे भाशेन चलता, बरी खुशाल आसा, तिका पळोवन जायत्या जाणांक खुशालकाय भोगली. म्हणटच भाव भयणीनो, आमकां खुशाल जावपाक जाय काय आमकां लॉस जावपाक जाय तें आमचेर जण एकल्याचेर दल्ललें आसा. जरी तर तुका खुशाल जावपाक जाय जाल्यार तुकाच मेळटलें म्हूण रावत जाल्यार घडये जावचें ना. दुसऱ्याक मेळटा तेन्ना तूं खुशाल जाता, ती व्हडली खुशालकाय. पूण सगल्यांची चुकी काडीत भोंवत रावत जाल्यार दुखूच जातली, लॉस जातली. ह्या पासत दुसऱ्यांचे खुशालकायेन खुशाल जावंक शिकुया. आमचेय खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटूंक शिकुया. आनी तेन्नाच आमी देवाची भुरगीं देखून आत्म्या सवें आमकां मेळटा तें जिवीत घेवन आमच्यान फुडें वचूंक जातलें. हीच कृपा आमकां हे भेटेन दी म्हूण मागुया. आनी ह्या उंड्या सोऱ्याच्या बदळणेंत जेजूच्या मासा रोगतान आमी वांटो घेता आसतना आमचें जण एकल्याचें जिवीत नवसरलेलें जावंक मागुया. दाना तयारीच्या वेळार आमी गायन घेवया. C23, पेज नंबर 38. C23. Dunia, 'Dunia, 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 '
मेटयलो एकचाय सोदान तुका मेटे तुझे रोचणी म्हज्या भाव भयणीनो हे म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी वैभवेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवन मैमेवन देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारान सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपूर गोठुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारले ते पयसुबेचो उगडास करून लेव आमचे भाग्यवन बापा फिलिपनेर आमचे गवळी बापा सिमिया आमच्या दारी गवळी बापा सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमचे भाव भयणीची काकूत कोर. ताका दिसता की मेल्ल्या समेस्तांक ते पडजोडीत मुखामळपणे फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मरिद्याची मागीर सांगाती भाग्योन झुजायचो पोती भाग्योन दोत्ता भाग्योन जवाज आनी सोयरी कडी तुका मानवल्या ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दीप. तांची संगाताची महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा
सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आत्म्या वरवीं आनी आत्म्याच्या जिविता वरवीं देवाक आबा बापा म्हणूंक आमकां देवान आपणायलोलीं भुरगीं केल्यात. हीच कृपा घेवन जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान देवाक बाप म्हणून उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमचे काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमचे काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोड फावो जावं, ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान वांटो मेळ्ळा. तर जे खुणे रुपान आमी समरंभून घेतलां तें ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णयेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. निसर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक आमी गायन घेवया E3 पेज नंबर 77 E3.